जिवीत तुका भेटू तुझे कुटुंब एकठांय जाता भावात विश्वास उगूत सारता तुझे कुटुंब एकठांय जाता भावात विश्वास उगूत सारता. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं आनी तुमकांय दिवं. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळें आसूं. तुमचे सगळें आसूं. मोगाच्या भयणी भावनो, देवा बापाचे कुटुंब आमी भावार्थ मोग विस्वास हे पवित्र मिसाचे भेटेंतल्यान उचारता. आनीक जेन्ना आमी जेजूचेर भावार्थ दवरता तेन्ना आमकां आमच्याच लागशिल्ल्यांक एक आव्हान दिवंक आमकां पडटा. आमचीच घरचीं आमचेर आड वेतात जेन्ना जायते फावट आमी जेजूचे शिकवणे प्रमाणे चलता. ह्याच आव्हानाक आमी सदांच फुडो करूंक आमकां आयच्या ह्या पवित्र मिसा भेटेंतल्यान कृपा मागुया. पातकी म्हूण ओळखून घेवन सगलीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भागयोन सदांच आंकवार मारयेक सगल्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी बापाक उबारुया. हे आमी मीस भेटयता रोजारियो लुईस सोजा हाच्या आत्म्या पासत. तेच परी ह्या मिसान आमी मागता कॉन्स्टान्सियो सुवारीस हाच्या आत्म्या पासत. आयच्या दिसा आपलो वाडदीस मनयतल्या पासत आमी मागता. सेलिना रिबेलो, मॅथ्यू मोंतेरो, फिलिप सुवारीस, विल्सन फेर्नांडीस, तेच परी जुआनिता वाज. बरी भलायकी आमी मागता जुआंव पियादाद रॉड्रिगीस आकार. आमच्योय गरजो उबारतना ह्या संवसारा पासत मागुया. ही पिडा देवाच्या आशिर्वादानूच नपयत जावंक. मोहिमेवून देवा सोर पदवेदार बापा सदांच तुजी भक्ती करूंक आनी खऱ्या मनान तुजी चाकरी करूंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्या सांगाता पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजभट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. पयलें वाचप. बागयोन पावलून एफेसकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. बावा भयणीनो, ह्या खातीर जाचे तावन स्वर्गार आनी संवसारांत सगळें बापूयपण उपजता त्या बापा मुखार हांव दिमी मोडटा. तोच बाप आपले मोहिमेच्या भांडारांतलें काडून हें देणें तुमकां फावो करूं की तुमचे अंतस्करण ताच्या पवित्र आत्म्या वरवीं गोठायेन वाडत वचूं आनी क्रिस्त तुमच्या काळजांनी भावार्था वरवीं तिकाण करूं. हे पोरी तुमची बुनयाद आनी पाळां मोगांत रिगून रुंदाय, लांबाय, उंचाय आनी खोलाय कितली ती समजूंक सगल्या पवित्र केल्ल्या बरोबर तुमकां बळ मेळटलें. आनी सगळे जाणवाये परस व्हरतो क्रिस्ताचो मोग तुमी
अळकोतल्यात आनी तुमचे बोरते वरवीं तुमी देवाची सोपून बोरतेंत भितर सरतल्यात, जाची पदवी आमचे भितर वावरीत आसा आनी आमच्यान मागूंक वचितूंक जाता ताचे परस इसपा भायर अदीक करूंक शकता, ताका पिडकेचे पिडकेंत पोवी सोबे मदें आनी क्रिस्ता जेजू सोवें सासणाच्या सासणाक मोहिमा. आमेन. देवाचे उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपट बोल्ला. बऱ्या मनशानो सर्वेस्परा मुखार संतोसाचे उल्हास सोडात. प्रमाणीक काळजाच्या मनशाक असली वाखाणणी सोंपता. सितार वाजोवन ताका दिनवासात, धा तारांची किन्नोरी धरून ताका सोत गितां गायात. जबाब. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपट बोल्ला. सर्वेस्पराची मांडावळ सासणाची ताच्या काळजाचे ओतरेक सोस्तीचे सोस्तीक तोखतात. सर्वेस्पराक आपलो देव म्हूण वळखता ती पोरजा बागी. असले पोरचेक आपले दायज करून ताणें विचून काडल्या. जबाब. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपट बोल्ला. उद्गार. सर्वेस्पराक जोय जोय, तुजे कायदे कशे पाळचे ते म्हाका दाखय सर्वेस्परा, आनी तुजी ओचोऱ्या मनांत गळोवन नियाळटलो. सर्वेस्पराक जोय. तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हळे, संवसाराक उजो घालूंक हांव आयलां. तो पेटलोलो पडोवन म्हजें काळीज अंतरेकून अंतरेकता. हांवें एक स्नान घेवचें आसा आनी तें घे पर्यान म्हाका कशे भाशेन जिवान जीव ना जाला. हांव प्रितमेचेर शांती हाडूंक आयलां अशें तुमकां दिसता? हांव तुमकां सांगतां, ना, बगर भेद घालूंक हांव आयलां. हे फुडें एकाच गोराब्यांत 5 जाणां मदें अशी फूट पडटली. तेगां दोगांची राड आनी दोगां तेगांची राड. बापूय पुताचेर आड आनी पूत बापायचेर आड. आनी आवय दुवेचेर आड, धूव आवयचेर आड. सासू सुनेचेर आड आनी सून सासूचेर आड. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भयणी भावनो, आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू आपल्या पाटलावदारांक एक आव्हान, चॅलेंज दिता. आनी हें आव्हान कोणाक फुडो करूंक हें चॅलेंज? सदांच आमकां मेळटल्या मनशांक, आमचे बरोबर रावतल्या मनशां बरोबर जियेतना आमकां एक आव्हान आसा. आनीक जेजू म्हणटा, एकाच गोराब्यान फूट आसतली. आनी कित्या खातीर? म्हज्या नांवा खातीर. म्हणजे जेजू कितें सांगूंक सोदता? एकाच गोराब्यान आवय वो घोव जेजूचे तत्वांनी जिवूंक सोदतलो, पूण भुरगीं जायते फावट आडकोडीचो फातर जातलीं. भुरगीं जेजूच्या तत्वांनी जिवूंक सोदतलीं, पूण जायते फावट आवय वो बापूय अशी आडकोड हाडटलीं. म्हणटच मोगाच्या भयणी भावनो, जेन्ना आमी जेजूचो पाटलाव करता तेन्ना आमचेच आमच्याच मोगाच्या मदें आमकां एक आव्हान मेळटा. आनी तें म्हटल्यार आमचे मदें घुसपागोंदळ जाता, दुस्मानकाय जाता. तरूय पूण जेजू म्हणटा संवसाराक
उजो घालूंक हांव आयलां. आनी तो पेटलोलो पडोवन म्हजें काळीज अंतरेकून अंतरेकता. म्हणजे जी कोण म्हज्या तत्वां प्रमाणे चलतात, आपल्या घरच्यांची बेपर्वा करून, म्हणजे जेजूची शिकवण व्हडती, म्हज्या नात्या परस जेजू व्हडतो, आनीक हें पळोवन जेजू म्हणटा म्हजें काळीज अंतरेकता. तर मोगाच्या भयणी भावनो, दुस्मानकाय घालूंक न्हय, पूण आमचे मदें जेजूची तत्वां आमी जिवूंक आमकां एक आव्हान आसा, जेजू ह्या शुभ वर्तमानान आमकां सांगूंक सोदता. तर मोगाच्या भयणी भावनो, असल्या आव्हानाक जरी तर हांव फुडो करता आनी असल्या आव्हानाक फुडो करून म्हजीं पावलां मारता, जाल्यार हांव खऱ्यांनीच जेजूचो खरो पाटलावदार. आनी जेजू आमकां सांगता पयलींच, तुका जरी तर म्हजो पाटलाव करूंक खुशी आसा जाल्यार तुजो खुरीस घे आनी म्हजो पाटलाव कर. आनीक हो आमचो खुरीस आमच्याच कुटुंबान आमकां मेळटलो, म्हज्याच भावा भयणी सोवे, म्हज्याच आवय बापाय सोवे, सुने आनी सासूमाय सोवे, हो खुरीस आमकां मेळटलो. तर ह्या खुर्साक आमी वेंग मारूंक असलें आव्हान आमी आमच्या मुखार आसा हें वळखून घेवंक, नात्या परस, आमच्या रिलेशनशिपा परस आमचो जेजू व्हडतो आनी जेजूक पयलो वयलो जागो आमी दिवंक आमकां कृपा मागुया. अशें जावं. चिरुंड्या सोवे आमची काळजां उरता, सुखानी सोराम गेले, जेजू तुका भेटयता. म्हज्या भयणी भावनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या मोगाड बापा, तुवें आमच्या हातांनी घाल्या त्या देण्या वरवीं तुजी कृपा आनी नितळकाय आमकां दी. तुजे सेवेक भेटयल्ल्या ह्या पवित्र गुटां वरवीं आमचें मन पातकांतलें मेकळें कर आनी अशें आमचें जिवीत शुद्ध निर्मळ जावं दी. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थाय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं दयेन ताका सोडयलोय. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दलबार तुजी तर महिमा वाखाणटा. तांचे सांगाती आमचेय थाडे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेश्वर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान.
उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, ओ तुमी सोमेश घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी सोमेश्ट घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासणीक कोराराचें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबाडताचो गूट पोरगोटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो मुंडो ही सरवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस्क आमच्या भाग्यून बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या बाबा भयणांची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे परसडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्योन धर्म दिता आनी सरकाडी तुका मानवल्यान त्या तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. आमच्या सरवणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थोन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस. आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा, सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकूतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजीच सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हणे, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबाडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक.
आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शेळये संवसाराचें पाप काडलेले आमची काकूत कोर. देवाची शेळये संवसाराचें पाप काडलेले आमची काकूत कोर. देवाची शेळये संवसाराचें पाप काडलेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा दी. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेतली सगळीं आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू मोगाडा, म्हज्या काळजान तूं आयलाय. ह्या तुज्या आसण्या पासत तुका वाखाणटा. ह्या आसण्या वरवीं तुकाच गवाय दिवंक म्हज्या मोगाच्या सोरी तूं म्हाका पाठयताय आनी हें आव्हान तूं म्हाका दिताय. ह्या तुज्या आसण्या पासत जेजू तुका वाखाणटा. असलेंच आसणें आमची भाव भयणां अंतरेकतात जांकां तुका शेवूंक मेळना. हे वेळार ह्या आमच्या भाव भयणांक आत्मीक दर्शन, स्पिरिच्युअल कम्युनियन तांचे लागीं कर आनी तुका शेवल्ल्या परी जेजू तांकां भोगूं दी. आर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. थँक यू जिजस, प्रेज यू जिजस. हालेलुया, हालेलुया. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, ह्या सर्गीच्या जेवणांत परतून परतून वांटो घेवन तुज्या जिवान आनी मोगान आमी वाडोशें कर. ताचे वरवीं ह्या संवसारी जिविताक गरजेचो सगळो आदार आनी सर्गीच्या गुटाची अदीक संपूर्ण समजणी आमकां मेळो म्हूण मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आतां कांय वेळ पवित्र संस्काराक नमस्कार करुया.
साक्रामेंतान रावलोल्या मोगाच्या जेजू, आमचे पासत तूं ह्या पवित्र उंड्यान हाजीर आसाय. तूंच आमचो देव, तूंच आमचो धनी हें वळखून आमी तुका नमस्कार करता. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. जिव्या देवा मोगाडा जेजू, नमस्कार तुका आमी करता, आमचो मोग तुका दिता. आमकां हो वेळ तुवें फावो केलाय तुजे मुखार सारूंक. ह्याय तुज्या पवित्र देण्या पासत वाखाणटा तुका जेजू. हे वेळार आमी तुका वाखाणटा, आमचे बरोबर तूं आसाय. आमकां तुवें सगळ्या वायटांतली निवारली. आमकां तुवें पिडी मेकळी केली. ह्याय तुज्या बरेपणा पासत जेजू तुका वाखाणटा. सोबार जाणांक तुवें कोविड-19 हे पिडेंतली बरी केली, राखली, सांबाळली, राखताय, सांबाळटाय. हेर आमचे प्रश्न तुवें जेजूच सोडयल्यात. कितल्याच कुटुंबाक तुवें शांती दिल्याय. ह्या सगळ्या तुज्या बरेपणा पासत जेजू तुका वाखाणटा. जिव्या देवा वाखाणता, सगळ्या काळजान दिन वाजता. जिव्या देवा वाखाणता, सगळ्या काळजान दिन वाजता. जिव्या देवा तुका वाखाणटा, दिन वाजता. आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या पासत सेलिना रिबेलो, मास्टर मॅथ्यू मोंतेरो, मिस्टर फिलिप सुआरेस, विल्सन फर्नांडीस, जॉनिता वास. जेजू मोगाडा, सगळी आमची मागणी तुज्या हातान घालता. दिन वाजता तुका जेजू. ह्या आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या पासत जेजू मोगाडा, हे वेळार उबारता तुका आमची बोडदेची पवित्र सभा. वेगवेगळे प्रश्न, वेगवेगळ्यो गरजो हे वेळार जेजू तुज्या कृपेन आमकां बोर. पिडेंत आसलोल्यांक जेजू तुजो हात लाय. पिडा सोंसून व्हरूंक, खुरीस व्हरूंक जेजू तुजी कृपा दी. हे वेळार जेजू उगडास करता जाणी आपणा खातीर मागूंक लायला. दर एका भावा भयणीचेर तुजी कृपा वतय. जीं हॉस्पिटलांनी आसात, जीं घरांनी आसात, पिडे खातीर कश्टवतात, तांचेर तुजें रगत शिवराय. जेजू मोगाडा, उबारता तुका हो आमचो बोडदेचो वाठार, जी आमची भाव भयणां कोविड-19 हे पिडेंत वळवळटात. तुज्या आशिर्वादान तांकां बोर. तुजें उमडीक रगत जेजू तांचेर शिवराय. उबारता तुका आमचें गोंयचें राज, भारत देश, अमेरिकेचो देश,
ब्राझील, कॅनडा, रशिया, जर्मनी, फ्रांस, UK, स्पेन, इटालिया, आफ्रिका, मोजांबीक, गाल्फ, आख्ख्या संवसाराचेर जेजू तुजे उमळीक रगत शिवराय. तूच आमचो देवा बाप मोगाचो, तुज्याच हातान आमचें जिवीत सोडटा. तुजेच तूच आमकां राख आनी सांबाळ. बापा म्हज्या मोगाळा, बापा म्हज्या मोगाळा, बापा म्हज्या मोगाळा, बापा म्हज्या मोगाळा. मोड मोड विस्वास तुझ्या मोगार देवता, तुजेर फात्यून तुझ्या गोपांत लिपता. हांव पूत तुजो म्हजो तूं बाप म्हणटा. तुजी वसलो बापूय म्हाका मेळना. बापा म्हज्या मोगाळा, बापा म्हज्या मोगाळा, बापा म्हज्या मोगाळा, बापा म्हज्या मोगाळा. सोर पदवेदार आनी काकुटसारा देवा, आख्खे रचनेचो तूं मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेकाल कोश्टवतल्या पासत मागूंक आमी तुजे मुखार सरपटलेली आसा जेजू. ही पिडा निरंतराकाल येवंक, हे पिडेक दोगदोगतल्यांक इलाज आमी मागता. पिडेचेर झुजतल्या दोतोरांक, नर्सींग हेर वावुरप्यांक सुरक्षा. हे पिडेचेर सोद करतल्यांक नवें वखद सोदून काडूंक तुजो उजवाड. जे सोद अर्दे वाटेक आसा ते संपूर्ण करूंक तुजो आशिर्वाद. पिडेक लागून जायतीं जाणां भुकेन आसात, बेकारी वाडल्या, धंदे सोंपल्यात, लोक रिणांनी बोडला. असलेंय सगळें दोयाड काळजां उत्पन्न कर आनी जीं दोयाड जातात तांकांय तुज्या आशिर्वादान भर. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांक गरजेच्या बरेपणाक उपकारता तसले कायदे काडूंक तुजो उजवाड दी. आमी हे पिडेचेर झुजूंक जाता आमच्या घरांनी रावून, सोशल डिस्टन्सींग सांबाळून, मास्क घालून आनी तुजे मुखार सरपटून. हें वळखूंक आमकां तुजो उजवाड दी जेजू. तुजी कृपा, तुजो आशिर्वाद दी जेजू. आमेन.